सिल्वर बाब आयचो टुर्नामेंट हे करपाक क्रिकेट आयज क्रिकेट म्हाका दिसता व्हॉलीबॉलूय ती ऑर्गनायज केला आनी फुटबॉलूय आसतलो सो आयच्या क्रिकेटाचो हे कितें तुजो प्रायज कितें आहा आनी हे ओपन हे करपाक तुजी विश कितें आहली हे टुर्नामेंटाक फ्रांसिस्को सिल्वेरा चेसक 2026 हो क्रिकेट टुर्नामेंट आमी सांत आंद्रे मतदारसंघांत घडोवन हाडलेलो आसा आनी हांव सदांच ह्या ग्रावंडार जायते फावट येयला म्हाका तेणी ह्या भुरग्यांनी जे क्रिकेट आसात पळय ऑर्गनायज करताले हांव चीफ गेस्ट म्हूण म्हाका 3 फावट तरी हे वर्साक येयल्लो आसा आनी तेन्ना म्हाका हे भुरगे म्हणूंक लागले ऑर्गनायझर तूं एक व्हडलो टुर्नामेंट आमच्या मतदारसंघांत घडोवन हाड आमी ऑर्गनायज करता आनी तूं आमकां प्रायज मानी दी हांवें म्हणलें तांकां तुमी फुडें घेयात तुमकां किल्लो प्रायज मानी जाव ते म्हणूंक लागले 1 लाख विनराक दवरया आनी 50,000 रनर्स अप आनी जे सेमी फायनलिस्ट आसतले तांकां 20,000 आनी तेन्ना हांवें म्हणलें तुमी फुडाकार घेयात हांव तुमकां हे सगलो एमावंट दिता सगलो आख्खोच टुर्नामेंट स्पॉन्सर करता जो 1 लाख 50 + 20 इतलेच ना ताका आनीक जायते एक्सपेंडिचर जाल्लो आसा जायतो ह्यूज एक्सपेंडिचर जाल्लो आसा हो टुर्नामेंट घडोवन हाडपाक आनी हे जे आमचे मतदारसंघांतले सगळे क्रिकेट प्लेयर्स आसात तांकां एक उमेद कशी आनी ह्या युथांक हांव सगळ्यांक एकठांय हाडपाक सोदतां कित्याक हे जे स्पोर्ट्समॅन आसात जावं खंयच्याय फिल्डांत क्रिकेटांत फुटबॉलांत व्हॉलीबॉलांत जावं आनीक खंयचे आमचे स्पोर्ट्स आसात तांकां हांव फुडलें हाडपाक सोदतां जावं बॉयजांक गर्ल्सांक ऑल्सो आनीक आमी सगळे यूथ आमचे एकठांय येयले म्हणटच हे आमकां तांकां तांच्या मनांत दिसता जी त्यांची मनांत आसा आमचे स्पोर्ट्समॅन जे तांकां हांव फुडाराक जायतो तितलो तेंको दिवपाक फुडें आसतलो सो आतां अशें म्हणटा हो असलो टुर्नामेंट हिंगा फर्स्ट टायम जाला सो हो फर्स्ट टायम असो हे स्टेजीचेर करपाक तुमचें हें कितें आसलें विश कशी आसली आनी कितें तुमचो विचार आहलो हेजेर हांव ह्या भुरग्यां कडेन मागतां तुमी फुडाराकूय अशें करून घेवचें हांव तुमकां जाता तितलो म्हाजो फंड्स तुमकां कितें आनीकूय हेजे फुडें हांव टुर्नामेंट घडोवन हाडटलो पूण तुमी ऑर्गनायज करात हांव तुमकां जाता तितलो फंड्स प्रोवायड करपाक सोदतलो सगळे यूथ हे आमच्या मतदारसंघांत आसात ते खेळपाक जाय आनी आपले हे आमचे आंगांत जी घोटाय आसा ती प्रॅक्टीस केली जाल्यार आमचें हेल्थूय बरें उरता आनी मागता जे भुरगे आमचे अशेंच बेश्टे उरले जाल्यार अशेंच बेकार भोंवपाक उत्तात आनी खंयच्याय अशें हेजेर पावपाक शकतात पूण हांव तांकां सगल्यांक एकठांय हाडपाक सोदतां आनी मतदारसंघांतले हेजे फुडें बरो टुर्नामेंट घडोवन हाडपाक हांव सोदतां जावं खंयचोय जावं फुटबॉल जावं क्रिकेट जावं व्हॉलीबॉल जावं वा आनी खंयचेय जाल्यार हांव तांकां सपोर्ट करतलो हो टुर्नामेंट तुमचो फर्स्ट आसा ह्या हेज्या पयलीं तुमी कितल्या फावटी खेळ्ळा हो असलो मेजर टुर्नामेंट हो हांवें फूल स्पॉन्सर केला तो फर्स्ट टायम जावन आसा तेजे पयलीं हांव जायते भुरग्यांक जे टुर्नामेंट करताले तांकां हांव स्पॉन्सर करतालो फर्स्ट प्रायज दितालो सेकंड प्रायज दितालो आनी ते टुर्नामेंट घडोवन हाडटाले पूण हो फर्स्ट टायम असलो व्हडलो टुर्नामेंट आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघांत हांवें घडोवन हाडलो आसा आनी ह्या भुरग्यांनी सांत आंद्रे बॉयज ते फुडें सरले हांव तांकां आनीक फावट सगल्यांक थँक्यू म्हणटा तुमी फुडार घेतलो म्हूण आयज हो टुर्नामेंट घडोवन ह्या आमच्या मौला गांवांत ह्या वाड्यार हो टुर्नामेंट आयज सुरवात जाल्ली